सकाळच्या आसरे वीक्षकांनो वडा संतोषाची बरी खबर हे कार्यक्रमाक परत हांव तुमकां स्वागत मागता। आसरे टीव्ही सादर करता ही वडा संतोषाची बरी खबर। फाटल्या दिसांनी तुमी पळोवन आसा जायते देवाच्या उतरांत हांव तुमकां 7 विशयान तुमी जाणा जातला म्हण चिंता। कित्याक म्हळ्यार आमी पळयत आसा वडा संतोषाची बरी खबर जावन आसा। जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक जल्मावन आयलो, वाडलो आनी मनशा कुळा खातीर ताणें आपल्या क्रुसाचेर ताणें बलिदान भेटोवन दिलो। तो मेलो, ताका निखे पुलान तिसरे दिसा पुनः जिवन ह्या विशयान आमी जायते सविस्तार आमी पळोवन आसा मोगाच्यान। आमचे मदें ह्या कार्यक्रमांत पास आयवन मोंतेर मंगळूर थावन आयल्यात, तांकां हांव ह्या कार्यक्रमाक आसरे टीव्ही तर्फेन आमच्या विशया तर्फेन स्वागत मागता। पास तुमकां स्वागत ह्या कार्यक्रमाक। पास आमी फाटल्या दिसांनी ह्या वडा संतोषाची बरी खबर आमी देवाच्या उतरांत पळोवन आयल्या आनी खंडीत जावन आमी सतमंत आमच्या विक्षकांक खंडीत जावन ह्या विशयांत देवाच्या उतरांत जावन जायती माहेत या जायते जाणवाई आमी मेळ्ळ्या म्हूण सतमंता। पास ह्या एक आमी सांगचें जाल्यार कित्याक म्हळ्यार उतार, कित्याक उतार जिवें तें आनी उतार तें कार्य करचें म्हणटा देवाचें उतार। कित्याक म्हळ्यार आज उतार केन्ना मनशां काण घेता आनी त्या उतरा द्वारे मनशाक सुटका जाता म्हणटा न्ही। कित्याक देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक म्हणटा इब्रिया 4:12 ताजे कोण उतार जे म्हळ्यार लोक समजतना आयकतना थंय तांकां काण जाता एक सुटका ह्या स्वताची आमी वळख तांकां मेळचें पळयता। पास आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें जेजूचें जल्म, ताची सेवा, ताचें मरण, ताचें पुनः जिवन, पण ह्या विशयान आमी सविस्तार पळोवन येता न्ही। पास आज आमी ह्याच विशयान मुखार सावन व्हरूंक जाता। कित्याक म्हळ्यार ह्या समजणी आनी आमचें देवाचें उतर म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा आमी समज तो दर्यो ताका गड ना, ताका मीत न्ही। तें आमी कितलेंय उस्तिल्यार तें मागीर पोंदा वचना कित्याक ताका थळना म्हणटा ताका। ते देखून पास हे आतां आमी फाटल्या दिसांनी पळोवन आयिल्ल्या विशयांत ह्या वडा संतोषाची बरी खबर कित्याक संवसाराक देवदूतान त्या दीस दिली ती त्याच दीस म्हण न्ही, ती आज मुखार सावन संवसाराक आतां परगट जाता ती आसा वडा संतोषाची खबर न्ही। पास आतां आमी पळयलें जेजूचें जल्म न्ही, ताची सेवा, ताचें मरण मनशा कुळा खातीर कालवाच्या क्रुसाचेर मोराचेर पडलें, ताका निखे पुलो तो पुनः जिवन जालो न्ही। आतां पुनः जिवनाचो संदेश आमी पळोवचें जाल्यार पास एक आमकां एक निरीक्षण तो सोम्यान दिला, एक भरोसो आमकां ताणें दिला। कित्याक म्हळ्यार तो पुनः जिवन जाल्ल्या निमती आमकां हें पुनः जिवनपण आसा न्ही। कित्याक तो एक पुनः जिवन जायना जाल्यार आमकां भरोसोच नासलो। कित्याक म्हळ्यार आमकां ससना जिवीत असो भरोसो नासलो। तो सोम्यान तो कित्याक म्हळ्यार ताणें सांगलां आनी तें प्रूव करून आमकां दाखयलां न्ही। खंडीत पास हें एक बरी खबर आमी पळयता न्ही। पास अंतू कितें आटोपून आसा सगळें जेजूचें पुनर्जीवनपण जावन आसा, एक वर्तें एक सत जावन आसा। खंडीत वर्तें सत सगळ्या मनशा कुलांनी मानून घेवचें आसलें एक वर्तें सत कितें म्हूण सांगल्यार जेजूचें पुनर्जीवन। वडा संतोषाची बरी खबर फाटल्या साबार एपिसोडांत आमी आमच्या विक्षकांक जायती आमी स्वता तांकां आमी दिल्यांत पळयता हांव जेजूचें जल्म, जेजू ह्या संवसाराक जल्मून आयिल्ले ते एक संतोषाची बरी खबर। देव मनीस जालो, देव मनीस जालो। कित्याक म्हळ्यार आज साबार संवसारांत मनीस देव जावंक साबार जाणांनी प्रयत्न केल्ले आसा आनी देव म्हूण तांकां आसतानी परगट केल्ले आसा। जायते लोक देव म्हूण मानतात, देव म्हूण तांकां मानतात, जिवंत आमी पळोवन जाल्यार जर तर आमी आतां थोड्या फिल्म एक्टरांक पळोवचें तर जाल्यार देवाच्या स्थानान दवरून तांकां आराधन करचें थोडे संगते आमी पळयता। आमी इवन युरोप कंट्रींत तर जाल्यार थोडे संगते आमी पळयता कितले तांकां पाटलो आसतात, तांचे फॅन्स आसतात आमी पळयता। पूण संवसाराच्या एक चरित्र आमी पळोवचें जाल्यार वडा संतोषाची बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार देव मनीस जालो। देव तो सरसभर देव, काकोळदार देव, सर्ग आनी संवसार आसलो देव, तो आसलो तो सिंहासनार। सगळे देवदूत ताका सर पडून ताका आराधन करनासले। ताजी महिमा तितली महिमा ताजी वर्णूंक जायना तितली ताजी महिमा पळयतना सगळी तांणी पदवी ताजी सांडून ताजी महिमा सांडून तो एक मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसाराक आयलो ती सोडली बरी खबर। उद्देश सगळ्या मनशा कुलाक सोडवून दिवचे पासून तो मनशाक कोण ताजेर बरवसता या ताजेर पातेंनी दवरता आनी जे कितें ताणें शिकोवन दिल्या ती शिकोवन पाळटा ताजी उतरां प्रकार जी येता तांकां सर्वांक एक बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार एक सासणीक जिवीत आसा, एक जिवीत आसा। हे संवसार आखेर जाले उपरांत आमकां एक जिवीत आसा। आज आमी पळयता ह्या संवसारांत मनीस जल्माता एक दीस मरता पूण तें एंड न्ही, पूण मेले उपरांत रियल लायफ ससनाचें जिवीत आराम जाता।
ससनाचे जिवीत आराम जाता कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत पवित्र पुस्तक सांगला बरी आमी परदेशी जावन आसा आनी आमी पयणारी जावन आसा तर परदेशांनी पयणारी जावन आसा तर जाल्यार आमचो एक परमनंट गांव आसा आमी खंयचेच फॉर्म फिलअप करतना तातूंत परमनंट एड्रेस आसा टेम्पररी एड्रेस आसा परमनंट एड्रेस आसा त्या फॉर्मांत आनी एक टेम्पररी एड्रेस म्हूण आसा तर आमचो परमनंट एक एड्रेस आसा खंय म्हळ्यार आमी सर्गींचे रात देखून ह्या संवसारांत आमी पयणारी जावन आसा परदेशी जावन आसा एक दीस हो संवसार आमी सांडून वचूंक आसा तर आमी हो संवसार सांडून येची जात जाल्यार एक बरी खबर ती खंय येता म्हळ्यार आमी बापाच्या घरा येता आमी आमच्या बापाच्या आमी घरा येता आमच्याच गांवांक येता आमी बसयल्या गांवांक जेजू क्रिस्तान वचून तयार केल्लो जागो तो जेजून सांगलें न्ही हांव वेतलो परत्यान वेतलो आनी तुमकां आपूण व्हरतलो खंय आपूण व्हरतलो जेजून सांगलें बापाच्या घरा म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं घरां आसात म्हणून सांगला जेजून आनी हांव आसच्या घरा तुमी आसूंक जाय म्हणून जेजून सांगला देखून आतां जेजू आयिल्ले उद्देश जेजूचे जल्म जावन आसा बरी खबर आनी दुसरें संगती आमी पळयलें की जेजूचें मरण तर जालां रे बरी खबर जेजू मरता आसतना थोडी संगती घडल्यो आमी पळयल्या आमी न्ही गे जेजू मरता आसतना आमी पडदो तो उक्ते जालो देवळ असो जेरुजलम असो देवळ असो 2 विभाग जालो तें सत आमकां दाखयता की मनशान देवा सरशी वचूंक एक वाटूक ते जाली मनशाक देवाचे सरशीन आतां वशेत आतां आमकां भिरांत ना आमचो जेजू एक काळार मनशाचे पाताक देवा लागीं वचूंक हाडले पाताक हाडले वचूंक जायनातले महायाजकान मात्र बली भेटोवंक वच जाले ताणें आनीक आमी पळोवंक जाल्यार केदां आदावन पाताक केलें देवाचो आनी मनशाचो संबंद तुटलो एक पाताक मदें येवन संबंद तुटिल्ल्यान आमकां देवाच्या लागीं वचून जायना वाटनातली बंद आसली ती जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात ती उक्ती जाली न्ही खंडी जावन वाट उक्ती जाली आनी आमी थंयसर पळयता भुंयकंप जालो भुंयकंप जाता आसतना आमी पळयता सगळें धर्मशास्त्र आतां धर्मशास्त्राच्या नियमा प्रकार कायद्या प्रकार आज्ञा प्रकार आमी जियेता तर आमकां मरण आमकां आमी कितेंय चूक करता तर जाल्यार आमकां शिक्षा आसली पूण हांगासर धर्मशास्त्र कोणाचेर फुलफील करूंक जावना प्रवाद येयले तर जाल्यार तांचेर जावना पूण जेजून तें सगळें धर्मशास्त्र ताणें पाळलें पाळून तें केलें तें संपूर्ण केलें फुलफील करणं आज आमकां ती कृपा वळून आयली आतां जेजूच्या मरणा मारिफात आज आमकां धर्मशास्त्राच्या पोंदा आमकां रावचें म्हणना धर्मशास्त्रान जेजू क्रिस्तान आमकां सोडायलें धर्मशास्त्र आमकां जायजे ना म्हणना धर्मशास्त्र कित्याक म्हणून आमकां समजून दिता पाता कितें म्हणून सांगून दाखयता धर्मशास्त्र अपूर्ण आसलें क्रिस्ता मुखार तें पूर्ण जालें आतां धर्मशास्त्राच्या वेळार कित्याक धर्मशास्त्र दिलें म्हळ्यार पाता कितें म्हणून समजूंच्या खातीर एक मनीस जर तर पाता करता ते पथकाचें समजून दिवच्या खातीर धर्मशास्त्र दिलें पूण धर्मशास्त्र पाता काडूंक जावना पथकाक संपूर्ण बॉक्सांनी दिवंक धर्मशास्त्रा बरी जावना पाताक दाखयतले मात्र शिक्षा आसली आनी तूं अशें केल्यार व्यभिचार केल्यार तुका मरण तुका कुणी केल्यार तुका मरण सोरल्यार शिक्षा थोडे आमी पळयता याजका कांडा बुकांत आमी पळयता लेवीच्या शास्त्रांत आमी थोडे संगती आमी पळयता पाता केल्यार खंयच्या पथकाक खंयची शिक्षा दोळ्यांक दोळो खाताक जिवाक जीव वय तें सगळें आमी पळयता पूण हांगासर आतां जेजूच्या मरणा मारिफात भुंयकंप जाता आसतना आमी पळयता तें धर्मशास्त्रान फुलफील केलें मोइजे मारिफात देवान धर्मशास्त्र दिता आसतना सिनाय दोंगरा भुंयकंप जाली अर्थक्वेक जालें धर्मशास्त्र दितना हांगा जेजू मरता आसतना भुंयकंप जालो धर्मशास्त्राने पूर्ण केलें संपूर्ण केलें आतां बरी खबर कितें म्हळ्यार धर्मशास्त्र संपूर्ण केल्ल्या वरी मनशाक कृपा मेळ्ळ्या कृपा काल पताक सगळें आमचें पुसून काडलां दंपुना पुसून काडलें सगळें धर्मशास्त्रांत दंपून दवरताले पाताक केल्ल्या मनशान बली दिवंक आसलें वय बोकरेक एक बली दिवंक आसलें पाताक दमताले दमता वय जेजू क्रिस्तान घाल सर पातकांच्या बक्षाना खातीर ताणें एकच पडली तो क्रुसाचेर मेलो आनी ताजेर पाता रगत मात सर पातकान धुवन आमकां नितळ करता केलें कित्याक म्हळ्यार थंय पाताक खाता दमचे आनी अनेक वर्सां परतून उडासा काडटा वर्सा तें उडासा देखून आमी केदाळ तें सांगचें आसलें न्ही मागणें हांव पातकी म्हणटात आसता आमी हांव पातकी म्हणून देवा आतां तें मागणें आमी सांगाचें म्हणून गरज ना हांव पातकी म्हणलें मागणें आतां गरज ना कित्याक म्हळ्यार हांव आतां नितीवंत म्हळ्यार एकच पटी आमच्या पातकांच्या बक्षाना जाला आमी एक विशय सांगतलो पावसार आमी पातकी न्ही आमी पातकां जल्म मारलेले ती पातकी आमी पाता केलेले पातकी न्ही त्या पातकान जल्म कित्याक आदांच्या पातकां आमी जल्म मारलेले ती आमी सैमाची पातकां वय ते सैम आमकां काळें करता पातकाकच चलयता आनी आमच्या जिवितांत
पाताक नाता आनी तरी पातकां आमच्या जिवितांत जातात जावंक पुरो व्यभिचार सोरपण व्यभिचारपण हे सर आमच्या जल्मान पाताक जल्मांत आमी पातकी निमती ते आमच्या स्वभावान ते प्रगट जाती आसता आनी ते आमी करते रावता निजायक भाई आनी केन्ना एक मनीस आपल्या पाताक रडटा जिणे बदलून सोम्या जेजूक स्विकार करता ते ताजे देवाचे खंड जावन आमी हेब्राव घरांक बरयल्या पत्रांत 10 वस्वर 17 वळ आमी पळोवचें तर जाल्यार हेब्राव घरांक बरयल्या पत्र 17 10 वस्वर 17 वळ उपरांत ताणें सांगचें कितें म्हळ्यार हांव तांची पातकां आनी तांचे वायट कामां बक्षितलो ती ह्या पडा कितेंच उगड आसा काडचो ना आतां हांगासर आमी म्हणटा बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार जेजूच्या मरणा मारिफात पवित्र पुस्तक सांगता हांव तांची पातकां आनी तांचे वायट कामां बक्षितलो बक्षितलो म्हळ्यार ताजो अर्थ कितें म्हूण सांगल्यार उडासा काडना बलिदान भेटून जालें एकच बलिदान आतां ओल्ड टेस्टमेंटच्या काळार महायाजकान वचून वर्साक ताणें पथकाचो उडास येताना ताणें वचून पथकां इस्रायल लोकांच्या येहुदी लोकांच्या पथका खातीर ताणें मध्यस्थीक जावन ताणें बली भेटोवंचे जालें आतां हांगासर आमी पळयता जेजूचें बलिदान एकच बलिदान देखून बरी व्हडा संतोशाची बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार एकच बलिदान आनी परफेक्ट बलिदान संपूर्ण बलिदान तुमी आतां म्हळ्यार संपूर्ण म्हळें परतून परतून ना संपूर्ण बलिदान आतां हें बलिदान कितें सांगता म्हळ्यार हांव तांची पातकां आनी तांचे वायट कामां बक्षितलो ती ह्या फुडें केदींच उगडासा काडचो ना एक पटी आमी रियल काळजान हांव पातकी म्हणून वळखून हांव पातकी म्हणून वळखून हांव दूख पावता जावंक पुरो आमच्या जिवितांत जायती पातकां केला जेजू सशीन हांव येता जेजू खऱ्या काळजान हांव बक्षाने मागता आनी त्या म्हजे केल्ल्या पथका खातीर हांव दूख पावता दूख पावन हांव पातयेता जेजून म्हजी सगळीं पथकां बक्षिलां संपूर्ण म्हाका बक्षाने मेळ्ळां कालवारीचें ताचें बलिदान म्हजे खातीर म्हणलें सत हांव समजता गे आनी जेजून तें वरयल्लें रगत म्हज्या पथका पासून म्हूण हांव सत पातयेवन जेजू क्रिस्ताक हांव स्विकार करतना तें रगत म्हणजे सगळ्या पाताक नितळ करता म्हाका बक्षून उपरांत सांगता हांव ताजो भुरगो जाता थंयसर म्हणटा पातका बक्षले घडीत म्हाका आनीक कितें गे म्हूण सांगल्यार वर्तेक भाग मेळ्ळें गे म्हणल्यार हांव बापाचो भुरगो जालो देवाची भुरगीं जावचे भाग ताणें आमकां फावो केले जो कोण जेजू क्रिस्ताक वळखता ताजेर विश्वास दवरता आनी पाताक रोडून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान ताजे पातकां बोगसतात गे ताका बापाची भुरगीं जावचे भाग फावो जाले आतां आतां जायतो लोक आमचो कित्याक म्हळ्यार नाना ते वाटेनी वता कित्याक म्हळ्यार आमचे थोडे धर्मीक मोडील आतां आंतू ह्या वाटेन गेल्या बाच्या वेसा ह्या वाटेन गेल्या सरगांव वचूंक आसा ह्या वाटेन हें अशें केल्यार सरगांव वचूंक आसा म्हणटा जाल्यार पवित्र पुस्तक आमकां एकच वाट दाखयता जेजू म्हणटा हांव तूं वाट हय आतां जायते लोक आमकां म्हळ्यार आतां आमकां गुर्तूना आतां आमी थोड्या कुटुंबा कडेन मेळटना स्वता विशयान तांकां गुर्तूना आनी भक्त आसा तांकां भक्त आसा भक्तीन ती तांच्या जिवितांत जायतीं करतात कित्याक म्हळ्यार देवाचेर भक्त आसा भक्त ना भक्त म्हळ्यार उतरां जावन भक्त न्ही देवाच्या उतरां जावन भक्त न्ही एक धर्मांत जावन शिकोवन आयिल्ले ते भक्त आसा तो खरो भावार्थ न्ही हय आमी पळयता तो एक कुरडो भावार्थी आसा कुरडो भावार्थी कित्याक म्हूण सांगल्यार आज अशें जावं कारण कितें म्हूण सांगल्यार जेजून सांगलां पळय मार्क सुवार्थान बरयतना तुमी देवाच्या उतराची तुमकां समजून येतल्या वरे तुमी सुकून गेल्यात देवाच्या उतराची सकत तुमी जाणा जाल्ल्या वरे देवाच्या उतराची समजून येतल्या वरे आनी देवाच्या उतराची सकत तुमी जाणा नातल्या वरे तुमी सुकून पडल्यात तर आज आमकां जर तर आमी आतां वेगवेगळ्या वाटेन आमी येता तर जाल्यार आमचो भावार्थ देवा तें दवरचे बसतो वेगळ्यो वेगळ्यो आमी वाट्यो सोदून काडटा जाल्यार पवित्र पुस्तक तें सत न्ही म्हणटा तो खरो भावार्थ न्ही म्हणटा कित्याक म्हळ्यार जेजून तूं सांगलें आमी पळयता जो आमच्या 14व्या वस्वरांत स्वयं उतारण आमी पळयता जेजून म्हणलें हांव तूं सत हांव तूं वाट हांव तूं ज्योत म्हजे शिवाय आतां म्हजे शिवाय कोणीच सर्गाच्या बापाच्या घरा वचूंक जायना सर्गींच्या राजा वचूंक जायना तर आमी मुनियो पुस्तकान आमी पळोवन चिंतता जाल्यार कन्नडांत ज्ञानोक्ती म्हणटा इंग्लिशान प्रोवर्ब्स म्हणटा थंयसर एक उतार अशें बरोवन आसा गे मनशांनी सोदून काडल्यो वाट्यो साबार आसात मनशांनी तांच्या जाणवायांनी सोदून काडल्यो वाट्यो आसात आनी ह्या वाटेर गेल्यार म्हाका बरेंपण मेळटा हांगासर गेल्यार म्हाका बरेंपण मेळटा जर ताणें आंगोन करता तर जाल्यार म्हाका सुटका मेळटा म्हणून ह्यो वाट्यो पुरो मनशाच्यो ह्यो रिवाज ह्यो काही रिवाज ह्यो पुरो कोणें केला ते मनशान केला पूण हें सत देवातावन आयिल्लें पवित्र पुस्तक
देवाचे सत हे हर एकल्यानी मानून घेवचें आसलें देखून तुमी सत जाणा जाताल्यार ते सत तुमकां सुटका दिता म्हणून आमी जोआंच्या 8व्या अध्यायान आमी पळयता 32 वर्स म्हणटा तुमी सत जाणा जातात सत तुमकां सुटका दिता जर तर आमकां संपूर्ण आमकां सुटका मेळ्ळी तर जाल्यार ह्या पथकाच्या गुलामपणांत ह्या शिरापाच्या गुलामपणांत खंयचेय एका गुलामपणांत आमकां जर तर सुटका मेळ्ळी तर जाल्यार आमकां देवान दिल्लें उतार आसा पवित्र पुस्तक आसा तें पवित्र पुस्तक हांवें वाचचें तें पवित्र पुस्तक हांवें नियाळ करचें तें पवित्र पुस्तक असो हांवें मोग करचें आनी ताका विधेय जाचें अमेरिकेचो प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन अशें म्हणटलो मनशाच्या हर एका प्रॉब्लेमाक सोल्युशन देवाच्या उतरांतून आसा मनशाच्या हर एका प्रॉब्लेमाक आनी मनशाच्या हर एका कितें सवाल आसा न्ही ताका सारकी जाप आसा देवाच्या उतरांतून तर हर एका प्रॉब्लेमाकी आमकां सुटका आसा देवाच्या उतरांतून हर एक आमच्या सवालाकी आमकां आन्सर आसा देवाच्या उतरांतून देखून हांगासर आमी पळयता जेजू क्रिस्ताचें बलिदान एकूच बलिदान व्हडा संतोशाची बरी खबर कितें गे म्हूण सांगल्यार जेजू मरता आसतना आमकां वाटूक ते जाली बापा सरशी वचूंक आमकां आतां बापा सरशीन वशेत हेब्रायकारांक बरयलें पत्र आमी पळयता न्ही बापाच्या सिंहासनाच्या मुखार आमी धैर्यान आमी वशेत आमी आतां आमकां कांय ना बेना भिरंत ना केदाळा वशेत गे म्हूण सांगल्यार तूं जर तर जेजून केलें बलिदान तुजे खातीर म्हणून जर तर तूं वळखताय सतमंताय वळखताय पथकाच्या बोक्सांनी मागताय रियल काळजान दूख पावता की हांव सुमेतान पयस आसलो हांव पथकाच्या गुलामपणांत आलो आज जेजू म्हजे खातीर मनीसान ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हज्या पथकाची शिक्षा ताणें खावन गेल्या आनी म्हजे खातीर ताणें ताका बलिदान जावन समर्पण दिलां ताजें रगत पवित्र रगत हर एका मनशाच्या रगतान पथक आसा तुमी आज सांगलें आतां सैंबाचें पथक आमी पथकी जावन जल्मले न्हू आमचे सैंबाचें पथक आमचे ते रूल करनासा आतां आदाव वेवेतोन आयिल्ले पथक आमचे ते रूल करनासा तर आमच्या ब्लडान ती पथक आसा आमचें रगत परफेक्ट न्हय आमी कोणाक पथका खातीर रगत दिवंक जायना कित्याक म्हळ्यार सैंबाचें पथक एका मनशांतून पथक आनी पथकांतून मरण आयलो संवसार तर हर एक थंय एका मनशा कुलात आदावान इवेन केल्या पथक राजवटके करनासा रूल करनासा त्या संपूर्ण पथकांतून सुटका दिजे तर जाल्यार एक बलिदान जाय आसलें एक परफेक्ट पाडो आनी बकऱ्याचें बलिदान तें काल एक टेम्पररी मात्र दंपन आसलें तातूंय पथक आसा पथक आसा देवाच्या उतरां आमकां पळयतना सारकें देवान आदामाचेर सिराप केलो येवेचेर सिराप केलो भुमीचेर सिराप केलो भुमीचेर शिराप गेलो भुमीर हर एक वस्तूची शिराप आयलो सगळे भुमीचेर शिराप गेलो म्हणटना सगळे मनशा कोला तर शिराप आयलो भुमीची माती आतां मनशाक देवान रचले मातयेत तर ती माती शिरापाची तर हर एका मनशाचेर तें शिराप रूल करनासा आतां हांगासर तर परफेक्ट एक बलिदान देवाक जाय पडलें परफेक्ट आनी तो मेळ्ळो ना आनी परफेक्ट बलिदान जावन आसलो जेजू क्रिस्त संवसाराचे पथक पसून काडटा ती शेळी जो हांव जेजूक पळयता आसतना सांगता आळे देवाची शेळी म्हूण सोनो संवसाराचे पाप काडटले पाप निवार करतले शेळी म्हूण सोनो तर जेजू थंय पथक ना आतनल्ली पाप आयला म्हणटा इन हिम देर इज नो सिन म्हणटा जेजू थंय पथक नातले देखून जेजू दिसताले न्ही परिसांनी शास्त्रींक दिसताले म्हजे थंय पथक दाखयतलो तुमचे थंय कोण आसा म्हूण सोनो आतां जेजू थंय पथक तांकां दाखोवंक जावना जर तर तांकां खंयचे तर जाल्यार सोदून कांदा दाखयता तूं अशें गेलें म्हूण सोनो कित्याक म्हळ्यार जेजू उलोवनान ते परफेक्ट आहलो करण्यानी परफेक्ट आहलो शिकोवण्यान तो जे परफेक्ट आहले ताजी साल ताजी जिनी ताजी जल्मांतून क्रुसाच्या पर्यंत हांगासर हांव पळयता ताणें चिंतांनी जावन पथक करूं ना ताणें तो परफेक्ट आहलो आनी ताजें तें पथक नातलें आनी तें रगत पळयता हांव जेजून दिलें परफेक्ट बलिदान आनी हांगासर आमी पळयता त्या रक्ता मारिफत जेजून वरयला रक्त एफेसकारांक बरयलें पत्र आमी पयलो अवस्वर 7वें उतार म्हणटा ताणें वरयल्या पवित्र रक्ता मारिफत आमची सगळीं पथकां देवान आमकां दोन नितल केला आतां हांगासर आमी म्हणटा तो उड आसा कितें आडनागे म्हूण सांगल्यार तें बलिदान भेटून जाला तुवें आस केलें पथक फाल्यां केलें पथक पोरवां करचें पथक आनी 10 वर्सां उपरांत करचें पथकाचें मोल ताणें बांदलां जेजून प्रायस पे केला आतां हें आमी पातेजे आनी जर तर एकलो मनीस जर आतां जेजू क्रिस्ता स्विकार केला पथक करना करता ही कुडींत आमचें थंय आसा अस्कत काय आसा कूड परफेक्ट न्ही कळ्ळें तरीके आमकां थंय सांगता याजक आसा आमचो क्रिस्त आसा जेजू क्रिस्त आसा आमी आज तर हांव आतां एक पथक केलें म्हूण चिंत म्हज्या चिंतान पथक केलें हांव संजेच्या वेळार देवा सरशीन येतना इमिडिएटली हांव देवा लागीं बोक्सांनी मागता
देखून पळयत बसा जो कोण पता करता जाल्यार क्रिस्त आसा महायाजक तो आमची पदकां बोगसून सो याजक जावन आसा आमची पदकां तो दोन दितलो घेता कित्याक म्हळ्यार ताणें रगत दिला हांगासर आतां जेजूच्या रक्त मारिफात जेजूच्या मरणा मारिफात आमकां लाभलें व्हरतें एक आशिर्वाद कितें म्हळ्यार ही व्हडा संतोश बरी खबर कितें म्हळ्यार आमी नितीवंत जाले आमी क्रिस्ताच्या एकलोच नातलो म्हणटा नितीवंत रोमाकारांतलें पत्र 3ऱ्या अध्यायांत 23 वर्स म्हणटा नितीवंत नब्बन येयला म्हणटा एकलो नितीवंत नातलो संवसारांत अरे एकलो पातकी तर आज आमकां व्हरतें एक भाग कितें म्हळ्यार आमी नितीवंत जाले क्रिस्ताच्या मरणा मारिफात क्रिस्ताच्या रक्ता मारिफात आमी नितीवंत जाले ही व्हडा संतोशाची बरी खबर कितें म्हळ्यार आतां नितीवंताक देवा सरशी वशेत दार उक्त जाला पर्दो उक्त जाला आतां हांवें सिंहासनाच्या थंय वशेत कित्याक तो म्हजो बापू आतां रक्ता मारिफात आमकां मेळ्ळो व्हडते आशिर्वाद कितें म्हळ्यार म्हजो न्ही देवा मदलो संबंद कितें म्हळ्यार तो म्हजो बापू आमी ताजी भुरगीं जालो आतां कितेंय म्हाका कश्ट येवन दीत कितेंय म्हाका आनवार येवन दीत म्हाका बरोस आसा म्हजो बरोस आसा हांव देवा सरशीन वशेत आतां राती मोद्या राती उठून हांवें देवाच्या कृपेच्या सिंहासना मुखार उबेर वता बापा म्हाका जाय हांव कश्टांत आसा हांव दुखेत आसा हांव खंतींत आसा हांव बेजारांत आसा म्हणलें म्हजें कितें दूख आसा बापाक सांगेत आमकां बरोस आसा ही जावन आसा व्हडा संतोशाची बरी खबर कित्याक म्हळ्यार एक काळ आसलो क्रिस्ताच्या पयलीं काळ आसलो आमी सांगल्या बरें महायाजकाक मात्र वर्साक एक फावटी मनशाच्या सर पातकांच्या ह्या बली खातीर ताणें एक यज्ञ भेटूंक आसलो आतां पयस पुस्तकान आमकां सांगता सर पातकांच्या म्हळ्यार सर काळाच्या पातकां म्हळ्यार जावंक पुरो फाटल्या वर्सांचे आयचे आनी मुखले सर काळ म्हळ्यार देव जेजू क्रिस्त येता म्हणसर ह्या संवसाराक खंयचीय काळाची जाल्यार ताच्या रक्ता मारिफात आमकां एक बोगसाण आसा आनी आमकां नितळ जावचे एक अवकाश आमकां आसा खंडी जावन त्या देखून देवान आमकां बरें एक क्रिस्तांव मारिफात एक व्हडा संतोश बरी खबर जावन आसा मनशाच्या पाताक धुता मनशाच्या पाताक देव उडास करिना परत उडास करिना म्हण आमी ह्या उतरांनी पळयता आमी उडास करना वय भाशा आतां हे रगात कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान दिल्लें अमोलीक रगात कित्याक म्हळ्यार त्या संवसारांत आमकां परत कोणाच्या आदी आमकां मेळचें साधना खंडीत जावन ना कित्याक म्हळ्यार एक देवाच्या उतरां म्हणटा एकत्त पटी ताणें बली पेटयल्या एकच पटी कित्याक एकत्त बलिदाना निमती आमची पातकां बोगसतात म्हणटा आमी सत मानतना कित्याक कोण सत मानिना आनी म्हळ्यार सत मानता म्हळ्यार सत मानिजच पडटा कित्याक म्हळ्यार हे सत मानिनातल्या काळान जाता म्हळ्यार आमी आमचे राज ससनाचे राज आमी होगडावन घाण येता आमी न्ही देवान दिल्लें देवान तयार केल्लें आमच्या तयार केल्लें ससनाचे राज आमी होगडावन घाण येता आनी दुसरें कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमी निरार्थक करता खंडी जावन न्ही वय कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर काल म्हळ्यार आतां जायते आमी सांगता आतां जायतो आमचो लोक सांगता आमी देवाचें उतर कोण थोड्यांक दितना म्हणटा आमकां ल्हान आसतना तेशें जालां अशें जालां आमकां ल्हान भुरगें आसतना आमकां तशें केलां अशें केलां आमी सांगतात ल्हान भुरगें आसतना केलें एका जावंक पुरो एका धर्माशेरूं पळयत पुस्तक आमकां कितें जावता एक मनशान सारकी जाणूं आयिल्ल्या उपरांत हें उतर ताणें मानून घेवचें उतर सत्म ताणें मानून तें कितें देवाच्या उतरांत बरोवन गेलां एका मनशा विशयान पातका विशयांत पातकाच्या अपराध विशयान ससना जिविता विशयान तें स्विकार करतना मात्र ताच्या जिवितान एक काम जाता जायते जाण आमी पळयता जायते आमी उलयतना पळयता हें पुरो म्हाका ल्हान आसतना जालां म्हणटा आतां पयस ल्हान विशयान आमी उलयतना हें पुरो आमकां ल्हान आसतना जालां ल्हान आसतना केदां जालां आमी सांगल्यार ल्हान भुरगें आसतना आमकां केलां म्हणटात आतां केल्लें जालें ताणें आमी जायचें आतां जायचें खंडी जावन जायते आमी पळोवंक गेल्यार एक काळ आसलो आतां आसा बाल्य विवाह म्हणटात ल्हान भुरग्यांक हजर करचें ल्हान भुरग्यांक एक आमच्या गांवांत ना सबार आतां थोडे जाग्यार आमी पळयता ल्हान भुरग्यांक हजर करचें बाल्य विवाह म्हणटात ते सरकारी ताका मान हें करना आमचे कानून ताका ओपवना आनी कोणी ओपवना बाल्य विवाह केला ताणें आतां बाल्य विवाह सारकें घे नाही सारकें नाही खंडीत नाही सरकारच्या तर्फेन कानून सारकें नियम आसात सरकारचे कायदे आसात सारकें नाही तर आमकां बाल्य विवाह केला म्हणून आमकां ओगो बसून जाता जायना आमकां समजून आमकां समजून येची पथकाची समजूण नेनारपणार केल्लो काल देव बक्षिता पूण आमकां समजून येयल्या उपरांत आमी स्वताची समजून घेवन आमी स्वताक उजवाड जावन जियोवचें तें व्हरतें एक आशिर्वाद जावन आसा त्यामुळे आमकां सत मेळचें पळयत प्रसाद सोडल्यार दुसरें आमकां खंय खंडीत ना आतां म्हणटा पळयत प्रसाद आमी पळयतना आमी धर्मचक्रांत 17 वर्सां पळयतना बेरो सभेचे
पावलान ताणें परत दिल्लें उतर आयकतले म्हणटा. आयकतले वय आयकतले आनी घरा वचून कितें करतले पळयतले पुस्तक सोदतले पुस्तक सोदून वय संगती आसात गे आसा जाल्यार सत मानताले कलीत केली संगती अंतून आसात गे आठापून आसात गे म्हणलें सत्य तांणी समजून काणी घेतले समजून घेतले आनी ते फाती येताले पाती येतले वय आनी एखादा तातूंत ना बरोवन गेल्लें ना ते काणें करतले ते म्हाका सरावता ते वय खंडी जावन रिजेक्ट करून ते देखून पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन घालून तें सत जावन आसा आनी तें सत आमच्या जिवितान आमी खाण घेतना खंडीत आमकां वरती सुटका कित्याक आमी हें एक संतोशाची वरती बरी खबर जावन आसा न्ही फर्स्ट थँक्यू ह्या आसरे टीव्हीन तुमी येवन व्हडा संतोशी बरी खबर विशयांत जायते आमच्या विक्षकांक तुमी माहिती दिल्ली देवाच्या उतरां धांवन थँक्यू पास्टर देव तुमकां आशिर्वाद करून दी. मोगाच्या आसरे टी विक्षकांनो व्हडा संतोशी बरी खबर ह्या ह्या कार्यक्रमांत तूं पळयत ते आसात जावंक पुरो तुमकां ह्या एक एक उतरां प्रमाणे तुमकां जायते देवाची उतरां समजणी तुमकां मेळटा म्हणून आमी चिंता कित्याक म्हळ्यार आमकां समजणी चडान चड मेळ्ळ्यार आमी पवित्र पुस्तकां पवित्र पुस्तक आमी पळयलें पवित्र पुस्तेचें आनी वाचतना आमकां अच्छेकी चड समजणी देवाची उतरां पवित्र पुस्तक आमकां दिवंक शकता. मुखारच्या न्हू येदो पर्यंत ह्या टीव्हींत व्हडा संतोश बरी कार्यक्रम पळोवन आसात. मुखार आनी कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टीव्ही. देव तुमकां आशिर्वाद करूं. थँक्यू.